कृष्णा तर आयची गौर कथाचे 15वा दीस आमी सुरू करूया. तर हांगासर भायर म्हाका बरो कावळ्यांचो आवाज येता आनी कुत्र्याचो आवाज येता. सकाळी सकाळ फुडें एक 2 दीस जाले चेंज जाल्लो आसा. सुंदर मोराचो तरी आवाज येता. ते एक पॉझिटिव्हिटी हांवें पळयला की इतले दीस केन्ना येवंक नासलो, म्हणून कालसून पयरसून 2 दीस जाले बरो सुंदर मोर आवाज येता. तर हेचे चैतन्य महाप्रभू खास करून त्याची जगन्नाथपुरी त्यांनी काल आमी चर्चा केल्ली आनी खूब फावटी ते प्रयत्न करता की वृंदावन वचपाचे. म्हटल्यार भक्त जे मेरेन तांकां आज्ञा दिना ते मेरेन ते वृंदावन वचना. तेणी आपल्या उदाहरणांसून दाखयल्लें की आमकां खंय वयच्या पयलीं खास करून यात्रेक वयच्या पयलीं आमी भक्तांची आशिर्वाद घेवपाक जाय. फक्त भक्तांचे न्हू, ते वचून जगन्नाथाचे सरी आशिर्वाद घेतात आनी जगन्नाथा कडेन विचारतात आपूण वचोंक काय ना म्हणून. तर पयलीं डिवोटींचो आशिर्वाद घेवंक जाय भक्तांचो, आनी मागीर देवाचो सरी आशिर्वाद घेवंक जाय की आमी खंय वयच्या पयलीं. तर ही लिला आसा करपाक. तर थोडे दीस पयलीं हांवें खूब डिवोटींचे सांगलेलें 2 दीस पयलीं की उल्लेख केलो की चैतन्य महाप्रभू कशी 5 टोणां जाल्यार 1000 टोणां आसा अशे डिवोटी बद्दल सांगताले. तर एक डिवोटी बद्दल हांवें सांगलें म्हणून थोडक्यान सांगलेलें. तेचें नांव आसलें वासुदेव म्हणून. हो वासुदेवाची चैतन्य महाप्रभू तेची आनी एक स्तुती करता आनी म्हाका दिसता हांव सांगपाक चुकलोलो, म्हणल्यार ती केन्ना चुकोवंक खावना. ही स्तुती आसा कशी, वासुदेव येदो व्हडलो भक्त आसता की तो चैतन्य महाप्रभू जेन्ना उलयता तो चैतन्य महाप्रभू एक सांगता तें आयकून चैतन्य महाप्रभूचें काळीच ना, सारकें विरगळटा म्हणटा म्हणजे मेल्ट जाता सारकें ते प्रेमान. चैतन्य महाप्रभू येवन तो सांगता की ह्या सगळ्या संवसारान म्हणटा इतले जिवात्मा आसा, इतले लोक आसा म्हणटा, आनी तेंच्यांनी कितें ना कितें पाप केला, कितें ना कितें वायट कार्य केला म्हणून ते हांगासर आसा म्हणटा. तर तूं एक काम कर म्हणटा, सगळी जितले जिवात्माचे पाप आसा न्हू, तेंचे वायट कितें आसा ते म्हाज्या तकलेर घाल म्हणटा, म्हणजे म्हाज्या अकाउंटान घाल म्हणटा, आनी म्हाका आजीवन नरकान वचोनी म्हणटा. म्हटल्यार हे जिवात्मा सगळे आसा, हांगा लोक आसा, तांकां तुमी भगवत धाम धाडा म्हणटा. हे जेन्ना चैतन्य महाप्रभू आयकता, कोणी केन्नाच अशें म्हणूंक नासलें. पयल्या फावटी इतली दया आसा ते पळयता. आमी चिंतूं सुद्दां शकना, आमी लोकांचे पाप घेवपाक सोडून दी, आमचेच पाप आमी आनीक कोणाक दिवपाक सोदता. आनी वासुदेव आसलो तो सगळ्यांचे, वासुदेव दत्त नांव आशिल्ल्याचे वासुदेव सगळ्यांची पाप घेवपाक तयार जाता. आनी इतलेंच न्हू, ते म्हणटा ते आपूण म्हणटा आजीवन नरकान रावपाक तयार आसा. म्हटल्यार हे जिवात्मा हांगा आसा तांकां कितें कर, परत भगवत धाम धाड. जेन्ना चैतन्य महाप्रभू आयकता सारकें तेचे काळीजार विरगळटा. तो म्हणटा इतली दया आजून मेरेन कोणीच दाखोवंक ना म्हणटा की तुज्या हे प्रार्थनेक लागून कृष्णा तुजी प्रार्थना आयकतलोच म्हणटा. आनी चैतन्य महाप्रभू खूब उदाहरण दिता. हे म्हणटा अख्खी ब्रह्मांड आसा एक व्हडल्या बॅगान राई नाल्यार मस्टर्ड सीड आसता न्हू, तेच्या भाशेन आसा म्हणटा. भितरली एक राई जर पडोन खंय ना जाली जाल्यार व्हडलो फरक पडना म्हणटा तेका. नाल्यार एक व्हडलें झाड आहा तेका हजारांनी फळां आसा म्हणटा, एक फळ गेलें जाल्यार कृष्णाक व्हडलो फरक पडचो ना. तशी एक सांगली ही पृथ्वी वयले सगळे लोकांक उद्धार जालो, कृष्णाक व्हडलो फरक पडचो ना म्हणटा. आनी तूं हें चिंतूच नाका म्हणटा की तुका आजीवन पाप घेवचे पडटले तेंचे. तुजी ही इच्छा आसा, तुजी इतली दया पळोवन कृष्णा तांकां सगळ्यांचो उद्धार करतलो. आनी मागीर ते एक सुंदर सांगता की तुमकां इतली दया आसा कित्याक तुमी साक्षात प्रल्हाद म्हणटा. प्रल्हाद महाराज सरिया तुमी भागवतांत ताचो उल्लेख येता 7व्या स्कंदान. नरसिंहदेव जेन्ना येता तेन्ना तो नरसिंह भगवान विचारता तुका जाय तें माग म्हणून. तर नरसिंह भगवाना कडेन पयलीं तर सांगता आपूण कांय मागिना, कित्याक जेन्ना आमी देवा कडेन कितें मागता म्हणजे तो बिझनस जाता. हांव कितें विचारता तूं म्हाका दिता, लेन देन जाता. तो म्हणटा आपली जी भक्ती आसा ती तुजे प्रती तशीच आसूं न्ही, आनी तूं सरिया आपल्याचेर जो प्रेम करता आशिर्वाद दिता तसोच आसूं न्ही म्हणटा. हे प्रल्हाद महाराजाचो स्तर आसा न्हू, तो भक्तीचो मातसो वेगळो आसा. प्रल्हाद महाराज देवा कडेन कितें याचना सरिया करिनाका वाचय म्हणून. जेन्ना ताका दोंगरा वरसून उडयलो प्रल्हादान याचना करूंक ना की वाचय म्हणून. कृष्णा येवन ताका वाचयतालो, ताका विश दिलें वाचय म्हणून तेणें म्हणूंक सरिया. ताका विश दिलें, विश कांय जावंक नाका. हत्ती ताका मारपाक गेलो, ते पांया पोंदाक हत्ती ताका पांया पडपाक लागलो. तर प्रल्हाद महाराजाक इतलो विश्वास आसा की कृष्णा अवश्य रक्षिबे कृष्णा म्हणटा ताका. तर हो विश्वास कोणाच्या मनान आसा न्हू, कोणाक सारको आसा की कृष्णा आपणाक रक्षा करतलो खंयचेय स्थितीनूय. ताका प्रल्हाद महाराजाचे भक्तीचो स्तर म्हणटा की खंयचेय स्थितीन तो आपली रक्षा करतलो. तर तसो ते खातीर हो वासुदेव दत्त आशिल्लो तो प्रल्हाद महाराजाचो अवतार. आनी त्या खातीर प्रल्हाद महाराजान सरी जेन्ना नरसिंह प्रार्थना करता, जे मेरेन हांगासर एक मूर्ख व्यक्ती म्हणटा, सारखे मूर्ख व्यक्ती जांकां देवा बद्दल खबर ना ते हांगर आसा म्हणटा, ह्या संवसारान सडटा म्हणटा, कुसता
ते मेरेन आपूण हांगा रावतलो म्हणटा आनी तेंचो आपूण उद्धार जायसर हांगा रावतलो. आनी तो सेम मूड जो आसा न्हू तो हेचे कडेन वासुदेव दत्ता कडेन आशिल्लो. तर आमकां कळोंक जाय जे भक्त आसता ते परत दुख्खी आसता. दुसऱ्यांचे दुख्ख पळोवन तांकां आनीक दुख्ख जाता आनी परत सुखी दुसऱ्यांचें सूख पळोवन ते आनीक सुखी जाता. म्हटल्यार सादारणपणे लोक आसता उलटे आसता. दुसऱ्यांचो सुख पळोवन लोकांक दूख जाता आनी दुसऱ्यांचो दूख पळोवन लोकांक सूख जाता. म्हटल्यार भक्त तशें आसना. भक्त परत दुख्खी आसता. दुसऱ्यांचो दूख पळोवन दुख्खी जाता आनी परत सुखी आसता. दुसऱ्यांचो सूख पळोवन ते सुखी जाता. तर हे वासुदेव दत्ताचें हांव सांगूंक सोदतालो. मागीर चैतन्य महाप्रभू जेन्ना एकदां तेंची आज्ञा प्राप्त जाता वयतात ते. म्हटल्यार तेंच्या फाटल्यान इतले भक्त वयताले. हजारांनी तेंच्या फाटल्यान भक्त वचपाक लागता. आनी वयता थंय कीर्तन करताले ते. आनी तेंचो कीर्तन आसतालें मातशें वेगळेंच आसतालें. भक्त जेन्ना कीर्तन करताले ते आन पान खंय आसा, भूक लागल्या काय तान लागल्या सगळें विचारताले. केन्ना केन्ना तेंचें कीर्तन सुरू जावपाचो वेळ आसता आनी केन्ना केन्ना सोंपपाक वेळूच आसनासलो. पूण तरी जेन्ना ते कीर्तन करीत वयताले तेंच्यांनी खूब भक्तांक मेळटा मदीं. आनी खास करून तेन्ना ते रूप गोस्वामी, सनातन गोस्वामी जे दोन भाव आसता तांकां मेळटा. तर सनातन गोस्वामी तांकां सांगता की तुमी म्हणटा इतले लोकांक घेवन वृंदावन वयता तें बरें न्हू म्हणटा. वृंदावन वयता जाल्यार एकटे वचपाक जाय म्हणटा, इतले लोकांक घेवन वचो नाका म्हणटा. तर चैतन्य महाप्रभू जरी सुरवातीक इतले लोकांक घेवन वृंदावन वयतालो म्हटल्यार जेन्ना सनातन गोस्वामी सांगता ते ताका पडटा. कित्याक इतले लोकांक घेवन वृंदावन वचपाक बरें न्हू. कित्याक तुजी चेतना तशी उरची ना. कित्याक सगळ्या लोकांचे कितें दुसरे प्रश्न आसतले, लोक दुसरे चेतनेन आसतले, ते खातीर एकटे वचप बरें म्हणून. तर ते वयताले ते परत जगन्नाथपुरी येता आनी वचना तेन्ना ते. आनीक थोडे टायम रावता. तेन्ना सद्या ते 4 म्हयने चतुर्मास आसता तेन्ना ते रावता. आनी राजा प्रतापरुद्राक जेन्ना कळटा चैतन्य महाप्रभू परत येयला म्हणून ते खूश जाता. म्हटल्यार तरी तांकां ती वचपाची जिद्द आसता. म्हणजे ती तेंची सोडूंक नासली. जसो चतुर्मास सोंपता ते परत म्हणटा आपूण आतां वयतले म्हणटा. आनी तेन्ना सार्वभौम भट्टाचार्यान बाकीचे भक्त ताका सांगता तुमी निदान 1 नाल्यार 2 सेवक व्हरा. कित्याक तुमी एक संन्यासी आसा. तुमचे थोडे कार्य आसता. तुमची कमंडलू धरती आसता, तुमचे वस्त्र आसता, तुमकां रांदपाचें आसता. म्हणजे तुमकां कोण ते प्रसाद करून दिवंक जाय. तर तुमी 2 जाणांक घेवन वचा म्हणटा. आनी तेन्ना ते अग्री जाता. म्हणजे 2 ब्राह्मणांक व्हरता. एक आसता बल्ले एक 2 ब्राह्मणाचें नांव हांव विसरलो. तर ह्या 2 ब्राह्मणांक घेवन ते वृंदावन वचपाक लागता. आनी वृंदावन वयता आसतना ते पयलींच्या काळान चलून वयताले. आनी वयता थंय झारीखंड नांवाचें एक हें आसा. आतां सरी ताका झारीखंडूच म्हणटा. झारीखंड आतां डिफरंट स्टेट जाल्लें आसा. त्या रानान तेची खूब सुंदर लिला करता. अशें म्हणटा की जेन्ना झारीखंडान ते वचा आसले की ते व्हडले रानवटी आसता. म्हणजे जशे हत्ती, वाघ आसा तांकां सरी ते भक्त करताले. आनी तेंचे एक फावटी जेन्ना वाघ फुडल्यानसून चलून येता आनी तेचो सेवक आसता ते भियाता. आनी चैतन्य महाप्रभू वाघाक म्हणटा हे वाघा म्हणटा तूं चॅंट देवाचें नांव घे म्हणटा. थंयचो हरण येता. हरण भियातालो वाघाक. म्हटल्यार चैतन्य महाप्रभूचें कीर्तन पळोवन हरण आनी वाघ दोगूय एकामेकांक आलिंगन करपाक लागता. तर जितलीं जानवरां जे सादारणपणे दुश्मन आसता एकामेकाची ती सरी आलिंगन करपाक लागता. तर सगळीं जानवरां सरी कीर्तन करतालीं. तर हे सुंदर कीर्तन करीत करीत ते हांगर पावता, वृंदावन पावता. तर जेन्ना वृंदावन पावता, वृंदावन तेंची एका ब्राह्मणाच्या घरा वयता ते. आनी हो ब्राह्मण जो आसता तो ब्राह्मण असो सादारण ब्राह्मण नासता. त्या ब्राह्मणाचे दिव्य तो म्हणजे जे स्वरूप आसता खास करून गुण दाखयतालो. तर चैतन्य महाप्रभू मातसो दुबाव येता की हो ब्राह्मण सादारण ब्राह्मण ना. ताका विचारता की तुजो संबंध माधवेंद्रपुरी कडेन आसा काय विचारता. आनी तो ब्राह्मण हय म्हणटा माधवेंद्रपुरी म्हाजो गुरू म्हणटा. तर याद आसतलें माधवेंद्रपुरी जो आसा तो चैतन्य महाप्रभूचो गुरू ईश्वरपुरी त्याचो गुरू आसा. कित्याक कोणाकूय दिव्य जे आमी सिम्पटम्स म्हणटा विकार दाखोवपा खातीर जशे अष्टविकार आसता ते माधवेंद्रपुरी कडेन कोणाचो संबंद आसा तेच दाखोवंक शकता. कोणूय करूं शकना. कित्याक माधवेंद्रपुरीन जी भक्ती मार्ग दाखयला तो जो कोण पालन करता तेका अशे अष्टविकार येवंक शकता. आनी तो ब्राह्मण तो सांगता माधवेंद्रपुरी म्हाजो गुरू. आनी इतलेंच न्हू माधवेंद्रपुरी म्हाज्या घरा आसलो न्हू तेन्ना वृंदावन येयल्लो तर हांव ताका प्रसाद करून वाडटालो. तर हो ब्राह्मण आसलो ते लोक ताका मातशे चड लागीं थेयनासले. म्हटल्यार तेच्या घरा जेन्ना कळटा चैतन्य महाप्रभू की स्वता माधवेंद्रपुरी तेणी सरिया प्रसाद घेतला. चैतन्य महाप्रभू म्हणटा हांवूय तुज्या घरा प्रसाद घेतलो म्हणटा. बाकीचे लोक कितें म्हणटा ते म्हणूनी म्हणटा. म्हटल्यार ज्या घरान स्वता माधवेंद्रपुरी आनी तो श्लोक कोट करप भगवद्गीता म्हणटा यद यद आचर्य श्रेष्ठा
जसे व्हडले लोक करता त्याचे बाकीच्या लोकांनी पालन करपाक जाय, कित्याक व्हडले लोक जसे कितें करतले बाकीचे जन आसा, बाकीचे लोक आसा ते त्याचे अनुकरण करतले, त्याचे पालन करतले. आणि चैतन्य महाप्रभू मागीर प्रत्येक वनांनी सगळे तेका घाट सगळे वृंदावन ते भ्रमण करताले. आणि वृंदावन जशें लागीं लागीं पावताले चैतन्य महाप्रभूची अशें म्हणटा की जी तीव्रता आसली वृंदावन वचपाची वाडत गेल्ली. पयलींच जेन्ना कोण वृंदावन म्हणटा चैतन्य महाप्रभूचे कान सारके उबे जाताले. म्हटल्यार आतां जे साक्षात वृंदावनान आशिल्ले तर आमी चिंतूंक शकना. अशें म्हणटा कृष्णराज कविराज गोस्वामी की आमी ही भावना आसा ती बरोवन व्यक्त करूं शकना की चैतन्य महाप्रभू कशें दिसताले की हे चैतन्य महाप्रभू स्वता कृष्ण आसा, स्वता राधाराणी आसा, ती आतां वृंदावन येयला तिची भावना कशी आसतली. तर प्रत्येक वृंदावनान सरिया ज्या ज्या जाग्याचेर वयताले चैतन्य महाप्रभू सगल्यांक कीर्तन करून तांकां उद्धार करताले. तर सुंदर अशें म्हणटा की सुमार 2 म्हयने चैतन्य महाप्रभू वृंदावनान आसले आनी प्रत्येक कृष्णाचे लिला स्तरीर वचोन कृष्णान खंय खंय कितें लिला केला ते लिलेचेर तो वचोन थंय हे करताले, कीर्तन करताले. आणि ती कीर्तनान आनी खास करून ती लिला ती परत याद करून ती तांकां ती अनुभव करून घेताले. तर अशें सुंदर चैतन्य महाप्रभू वृंदावनान जी लिला आसा. तर चैतन्य महाप्रभू वृंदावनसून येवन ते परत जगन्नाथपुरी येता. तर हांगासर एक 2 मुद्दे सांगूंक सोदता. चैतन्य महाप्रभूचे खुबशे भक्त आसा. ते भक्तांचो विशेष गुण आसतालो की खंयचे परिस्थितीन कृष्णाक संतुश्ट करपा खातीर. तर तशेंच जे 2 जे हांवें वयता आसतना तुमकां जे सनातन गोस्वामी आनी रूप गोस्वामी हे आसले तेंचे बेश्टे बारीक उल्लेख केल्लो, पूण तेंचो सगळे विस्तार रुपान उल्लेख आसा. तर हे 2 जाण आशिल्ले ते एकटो तर प्रायम मिनिस्टर आशिल्लो, सनातन गोस्वामी आशिल्लो तो हेंचो प्रायम मिनिस्टर आसलो आनी दुसरो रूप गोस्वामी आसलो तो फायनान्स मिनिस्टर आशिल्लो. म्हणजे आमी चिंतूं शकता येदी व्हडली पदवी आशिल्ली, म्हळ्यार तरी आसतना तेंच्यांनी जी एक ग्रहस्थ जाल्यार खास करून घरा व्यक्ती कोण रावता तेणी कशें रावपाक जाय तेंच्यांनी सारकें दाखोवन दिल्लें की जरी ते इतले व्हडले पदवीर आसले तरी तेंच्यांनी आपलें घर जें आसा न्हू सारकें वृंदावन खंय केल्लेलें. थंयसर कितली वन आशिल्ली म्हणजे वृंदावनाची जितली 12 वन आसा ती तेंच्यांनी आपल्या घरा भितर केल्ली. थंयसर तेंच्यांनी सुविधा अशी तयार केल्ली जे मेरेन ते लोकांक आफोवन म्हणजे भक्तांक आफोवन ते भागवत कथा करताले. म्हणजे दिसभर ते भागवतम आयकताले, दिसभर ते वृंदावनान भोंवताले. तर सुंदर. आनी तेंचे 3 जाण भावते आनी तिसरो आसलो अनुपम म्हणून. हे अनुपमाचो चेडो आसा तो फुडें एक महान गोस्वामी जाचें नांव जीव गोस्वामी म्हणून तो जाता. तर हे 3 जाण भाव मेळोन भक्ती जी कशी करपाक जाय ते दाखयताले की जरी व्हडले व्हडले कार्य जाल्यार व्हडले व्हडले आपूण पोजिशन आमी म्हणटा व्हडले पदाचेर सरी आसले पूण देवाची भक्ती आमी केन्ना सोडपाक जायना. तर चैतन्य महाप्रभू हेंचेर खास खूश जातालो. चैतन्य महाप्रभू तांकां मेळच्या पयलीं ते चैतन्य महाप्रभू पत्र बरयताले की म्हाका तुमचे सेवेन घ्या म्हणून आपूण हांव तुमचे कडेन येवंक सोदता. तर चैतन्य महाप्रभू तांकां सदांच सांगतालो जेन्ना योग्य वेळ येतलो न्हू तेन्ना कृष्णा सगळें करतलो. आनी आतां तो योग्य वेळ येयल्लो आसलो. चैतन्य महाप्रभू तांकां मेळटा आनी तांकां मागीर ते उपदेश दिता की तुमी वृंदावन वचपाचें म्हणून. आनी खास करून वृंदावनान जे कृष्णाच्यो लिला स्थली ज्यो लुप्त जाल्ल्यो आसा म्हणजे त्यो दिसना आतां लोकां खातीर तांकां तुमी परत लोकांच्या दृश्टीन हाडपाचें म्हणून ते एक काम करा. आनी दुसरें तुमी काम करा की खास करून जे आमचे ग्रंथ आसा म्हणजे हेचे वेदीक सगळे ग्रंथ आसा ते सादे भाशेन लोकांक जशें कळटा तशें तुमी बरया म्हणून. तांकां सरी बूक बरोवपाचे उपदेश दिल्लेले जे करून लोकांक भक्ती मार्ग कसो करपाचो पालन करपाचो तेचे बद्दल तुमी उल्लेख करा म्हणून. आनी वृंदावन आमी आतां वयता आनी आमकां खुबशे खंय खंय जाग्यार कितें कितें आहा तें कळटा. पूण पयलीं जेन्ना चैतन्य महाप्रभू गेल्लो सगळे जंगल आशिल्ले, खंय कितें आहा कांयच कळनासलें म्हणजे काय बांदलेलें नासलें, कोण सांगपी नासतालो की हांगा हें आसा म्हणून. तर राधाकुंड श्यामकुंड सरी 2 बारीकशे तालाब खंय आशिल्ले कोणाक आनी लोक थंय येताले आपले कपडे धुताले, म्हस येताले म्हशी धुताले, गोरवां धुताले. म्हणजे कोणाक राधाकुंड श्यामकुंड सरी खबर नासली. बाकीचे सगळे लिलास्थली आसले कृष्णाचे लिलास्थली आसले सगळ्यो लुप्त जाल्लेल्यो. म्हटल्यार हे गोस्वामी खास करून सनातन गोस्वामी रूप गोस्वामी तेंच्यांनी ह्यो लिलास्थली आसा त्यो परत आमच्या दृश्टी खातीर दिल्या. आनी आतां सरी जे आतां पयशे आल्या सुंदर आतांचे खास करून योगी गव्हर्मेंट सरी तेणी सुंदर एकूण लिलास्थली प्रत्येकाळ बरे तरेन बांदून काडल्या जे मेरेन तेंचो नाश जावपाचो ना. एटलिस्ट थोडी वर्सां तरी आमच्या दृश्टीन दिसतली न्हू म्हणून. तर हे जे भक्त आसता तांकां चैतन्य महाप्रभू विशेष कृपा आसता. तर तांकां आनी तेंच्यांनी जे ग्रंथ बरयला खास करून रूप गोस्वामी पादान रूप गोस्वामीन इतले ग्रंथ बरयला की आमी वाचूंक शकना म्हणजे कितले खूब. आनी खास करून तेंचे भक्तीचेर भक्ती रसामृत सिंधू म्हणून भक्ती मार्ग कसो पालन करपाक तेचेर आसा. आनी श्री उपदेशामृत
आमी भक्तींचे 11 श्लोक बरयला न्ही की कितें पालन करपाक जाय. सारको नवीन भक्त आसा तो संन्यासी मेरेन सरिया ते सगळे पालन करीत तेंचे 11 श्लोक. तर सारको निम्न स्तर ते राधाराणीची स्तर आहा ते पर्यंत तेचे उल्लेख करता. आणि पहिल्या श्लोकान जर कोणी वाचला उपदेशामृत, खूब फावटी आमी आयकला आसतलो, पहिल्या श्लोकान तो गुरू कोण आसपाक जाय तेचेर तो उल्लेख करता. गुरून कसले लक्षण आसपाक जाय. तर ते लक्षण ते मी निमणो राधाराणीचो भाव कसो आसा. तर चैतन्य शिक्षाष्टकमानूय एक श्लोक येता तो निमाणो, जंय ते सांगता की भक्ताचे भावना कशी आसता. जर कृष्णा तूं म्हाका स्विकार करीत सरी आपूण तुजी सेवा सोडचो ना, आनी तूं म्हाजो तिरस्कार करीत सरी आपणाक खोट मारून भायर उडयलो तरी आपूण तुका हे सोडचो ना म्हणून, आपूण तुजी शरण सोडचो ना. तर अशी एक बारीकसो प्रसंग म्हाका हेचो याद येता. श्रीपाद रामानुजाचार्य आसले जे दक्षिण भारत, त्यांचो एक शिष्य आशिल्ले तेचें नांव आसलें कुरेश म्हणून. तर कुरेश रामानुजाचार्याची सेवा केन्नाच सोडिनासलो. तर एक दीस तो रामानुजाचार्य जेन्ना टिका बरयतालो हेचेर, वेदांत सुत्राचेर टिका बरयतालो, तेन्ना तेचेर तो सांगता की हे तुमी बरयलां तें चुकीचें बरयलां म्हणून. तर गुरूक सांगता तो की तुमी चुकला म्हणून. तर रामानुजाचार्याक राग येता. तो म्हणटा तूं म्हाका सांगता की आपूण चुकला म्हणून, चल वच म्हणटा गेलो. आपणाक सांगूं नाका, आपणाक खबर आहा कितें बरयता तें. पूण तरी कुरेश जेन्ना वयता रामानुजाचार्य चिंतपाक लागता की तेणी सांगलां आसतलें की चूक आसूं शकता म्हणून. तो परत चिंतपाक लागता. तर खरी ती चूक आसता बरयल्लें आसता. तेणी कितें बरयल्लें आसता की जिवात्मा, तेचो अर्थ कसो जातालो की जिवात्मा फुडें वचून देव जावं शकता म्हणून. पूण जेन्ना ताका कळटा की ही चूक आसा, तो कुरेशाक आफून हाडटा. आनी तेन्ना कुरेशाक ते बाकीचे भक्त म्हणटाले की तुका गुरून तिरस्कार केलो तर कितें करतलो. कुरेश कितें उत्तर दिता तें आमकां याद धरपा जाय. कुरेश म्हणटा हांव एक चप्पल खेळा म्हणटा, बूट. गुरूची आपूण चप्पल म्हणटा. गुरूक जेन्ना जाय तेन्ना तो आपणाक घालतलो म्हणटा, आनी नाका तेन्ना अशें सायडीक थेयतलो म्हणटा. आतां तेणी सायडीक थेयला आपणाक म्हणटा, म्हटल्यार थोडे दीस राव म्हणटा, गुरू आपणाक ती चप्पल परत घालतलो. आनी तशेंच जालें. कुरेशाक तो आफोवन हाडटा आनी रामानुजाचार्य परत आपले शरणान घेता. आनी हो कुरेश इतलो आशिल्लो, इतलो श्रेश्ठ आशिल्ले की तांकां स्वता भगवंतान देवान वरदान दिलें की तूं न्हू तुज्या कुशीक कोण तरी आसा न्हू, तुज्या संबंधान कोण आहा ताका आपूण वैकुंठा व्हरतलो म्हणून. आनी जेन्ना रामानुजाचार्याक कळटा की कुरेशाक असो वरदान दिला की वरदराज ताका वरदान दिता की कोणूय तेच्या संबंधान आसा ताका आपूण वैकुंठ व्हरतलो. तर कुरेश म्हणजे रामानुजाचार्य नाचपाक लागता की आपूण तुजो गुरू आसा तर आपुणूय वैकुंठ वयतलो म्हणून. आनी ही रामानुजाचार्याची नम्रता आशिल्ली. तर अशें हे दोग जाण जेन्ना सनातन गोस्वामी आनी खास करून रूप गोस्वामी आनी तेंचे अनुपम, तेंची जी नम्रता आसली ती आमी चिंतूंक शकना. इतले व्हडले पदार आसले पुणून ते जेन्ना चैतन्य महाप्रभू कडेन शरण घेवपाक येयले, सारखे तोंडान आमी घास घालून येता म्हणटा न्हू, सारखे नम्र जावन येयल्ले सारके. आनी तेंची व्हडली लिला आसा. कशें ते रातचे जेन्ना चैतन्य महाप्रभू किर्तन कडेन रातचे काळखान ते तेंची शरण घेवन येता. तिगूय जाण अशे लिपोवन लिपोवन येता. कित्याक व्हडले पद अधिकारी आशिल्ले कारणान तांकां अशें खुलेआम येवपाक जावनासलें. आनी ते तीग जाण खंय वयता तें पळोवन तेंचो अनुपमाचो चेडो आसता तो सगळें लिपोवन तेच्या फाटल्यान वयता पळोवपाक आपले काका आनी बापूय खंय वयता काय म्हणून. तर हो ल्हान आसतना अनुपम त्याचो चेडो, तेचें नांव आसा जीव, तो पळयता की आपले काका आनी आपल्या बापायन एक संन्यासीची शरण घेतला, तेचें नांव चैतन्य, श्री कृष्ण चैतन्य. तेन्नासून तो ल्हान भुरगो चैतन्य महाप्रभूचो आमी म्हणटा फॅन जाता, तेचे फॉलोवर जाता सारको. आनी जीव गोस्वामी आमी जाणा की फुडें वचून जितले श्लोक जीव गोस्वामीन बरयला अजून मेरेन तितले श्लोक कोणी बरोवंकूच ना. आनी म्हाका दिसना आनी तेचे फुडें कोण येतलो. त्या ती व्हडले व्हडले जे तर्कवादी आनी व्हडले व्हडले भक्त आसा ते सांगता जीव गोस्वामी इतलो विद्वान अजून मेरेन जावंक ना, हेचे फुडें जावचोय ना. कित्याक इतले श्लोक जितले व्यासदेवान सरिया बरोवंक ना तेच्याकून चड श्लोक बरयला. कृष्ण संदर्भ आसा तितून तेचे जीव गोस्वामी आनी लाखांनी श्लोक बरयला. आमी चिंतूंक शकना. आमकां एक श्लोक बरोवपाक जाय जाल्यार चिंतपाक जाल्यार कितली वर्साची वर्सां वयता. ते बीन कोण सारकी रचना करूं शकना. आनी जीव गोस्वामी इतले श्लोक बरयला सगळे. आनी सगळ्या हेचेर शास्त्राचेर तेणी टिका केल्लेली आसा. तर हांगासर एक बारीकसो मुद्दो घेवपाचो हे आसा की जरी आमी केदे व्हडले पद अधिकारी आसूं शकता, केदे व्हडले आसूं, म्हटल्यार जे मेरेन नम्रता ना न्हू ते मेरेन आमी देवाक संतुश्ट करूं शकना. तर जीव गोस्वामी सरिया खूब नम्र आसले आनी सदांच आपल्या काका आनी आपल्या बापायक तांकां ते सेवेन मदत करताले. तरी चैतन्य महाप्रभूचे एक भक्त आशिल्ले. तशेंच सनातन गोस्वामीचे आसले ते प्रायम मिनिस्टर आशिल्ले. प्रायम मिनिस्टर आमी समजूं शकता की सादारण पद ना, पूण तरी आसतना ते मदीं कितें करताले, आपणाक म्हणटाले कितें आपूण बरो ना बीन म्हणटाले, बेश्टेच सांगताले. आनी खास करून ते भागवतम आयकपा खातीर, कृष्ण कथा आयकपा खातीर टायम काडटाले.
तर आमकां हेंचे कडल्यान शिकपाक जाय की अशें ना की ते आपले जी सेवा आसा दुर्लक्ष करताले, जेन्ना जाय तेन्ना ती सेवा करताले, म्हटल्यार बाकीचो वेळ आसा ते कितें करताले, कृष्ण कथा आयकपाक ते आपूण हें करताले, मोडटाले. तर आमी सरिया थोडे आमी म्हणटा आमी कामाक वयता, आमचे कडेन वेळ आसना, तर हेंचे कडल्यान आमकां शिकपाक जाय की वेळ कसो काडपाक जाय. शिला प्रभुपाद तेचे गुरू महाराज आसले भक्ती सिद्धांत सरस्वती ठाकूर, तेचे जे वडील आशिल्ले, तेचे बापूय आशिल्ले ते भक्ती विनोद ठाकूर, ते सरिया एक मॅजिस्ट्रेट आशिल्ले, एक जज आशिल्ले, आनी कोर्टान तांकां टायम आसतलो आनी अजून मेरेन थंय वयची त्यांच्या घरासून कोर्टान वचपा खातीर इंग्लीश गव्हर्मेंट म्हणजे ब्रिटीश गव्हर्मेंटान तांकां रेल्वे लायन बांदलेली. तर त्यांच्या घरासून तांकां ट्रेन व्हरपाक येताली. तर आमी चिंतूं शकता तेंचो पद कितें आसलो काय म्हणून. ताका स्वता एकट्या मनशा खातीर ट्रेन बांदलेली, ट्रेनीन येताले आनी ट्रेनीन वयताले ते, तेंचो वेळ आहा तो वेस्ट जावंक जायना म्हणून. तर अशें म्हणटा की सादारण मनीस जाल्यार जज आसा ते 40-45 मिनीट लायताले एक केस सॉल्व करपा खातीर, ते 5 मिनटांनी सॉल्व करताले. कित्याक इतली भक्ती तीव्र आसली, तांकां फुडलो पळोवनूच कळटालें की कोण खरें उलयता आनी कोण फटींग उलयता. तर ते खातीर अशें म्हणटा की शुद्ध भक्त आसता ते लोकांचें मन वाचूं शकता, तांकां सोमतेच कळटा की कोण खरो आनी कोण फटींग. तशें सनातन गोस्वामी आशिल्ले ते आपलो जाता तितलो वेळ कृष्ण कथा आयकपाक येताले. आनी तेंचो भाव सनातन गोस्वामी व्हडलो आशिल्लो, दुसरो रूप गोस्वामी आशिल्लो आनी तिसरो आशिल्लो तो अनुपम. हे तिगूय जाण जाता तितले कृष्ण कथा आयकपाक हे करताले. तर हे एक भाग आशिल्ले. दुसरो भाग तेंचो आमी शिकपाक जाय की तेंच्यांनी आपलें घर ना खास करून वृंदावनाची याद येवपा खातीर केल्लेलें. तेंच्या घरांनी म्हणजे आंगणान सगळे गार्डनान सगळी 12 फॉरेस्ट 12 जंगल जी वृंदावनाची आहा ती सगळी आशिल्ली. आनी ते सांचे ते वृंदावनाचे जंगलांनी थंय वयताले, ते गोवर्धन बांदलो तेंच्यांनी सगळे. तुमकां थंय तेंच्या घरान गेलो म्हणटा वृंदावनाची याद येवंक जाय अशें जातालेंच. तर अशें सरी आमकां याद करूंक जाय की आमचें घर सरी अशें आमी निर्माण करूंक जाय की जर कोण भायल्यान येवंक ताका वृंदावनाची याद येवपाक जाय म्हणून. तर अशी आमच्या घरान वस्तू आसपाक जाय. ते खातीर आमी केन्ना केन्ना वण्टीचेर कृष्णाचे फोटो लायता, राधाराणीचे फोटो लायता की जे करून आमकां ते पयले उपरांत देवाची याद येवपाक जाय म्हणून. ते एक कारण आसता. आनी कोणा कडेन जर संभव आसा तर ते गार्डन व्हडली जागा आसा जाल्यार ते कृष्णाचे लिलास्थली सरी करूं शकता. जशें शिला प्रभुपादाची इच्छा आसली की कृष्णाची लिलास्थली आहा ती अमेरिका न्यू वृंदावन म्हणून एक जागो आसा, ताका शिला प्रभुपादान न्यू वृंदावन जागा नांव दिल्लेलें. तर हांगासर शिला प्रभुपादाची इच्छा आसली की वृंदावनाचे जे 12 वन आसा तेजे परत पुनर्स्थापीत करचें म्हणून. म्हटल्यार जालें कितें प्रॅक्टिकली बारीक व्हडल्या हितून क्षणान जावंक ना तें, म्हणजे बारीक प्रमाणान ते करताले, प्रयत्न करताले कितलीं वर्सां. म्हटल्यार आतां बॉम्बेच्या लागीं एक गांव आसा तेचें नांव वाडा आसा. वाडा थंयसर भक्तांचे कृपेन आनी शिला प्रभुपादाच्या आशिर्वादान थंयसर आतां ते न्यू वृंदावनाची इच्छा आसली शिला प्रभुपादाची, ती वाडान तेची एक झलक दिल्लेली आसा. तुमकां वाडा वयची जाल्यार ते गोवर्धन दिसतलो, तुमी वाडा वयची यमुना नदी आसा, 12 वृंदावनाचे सगळे फॉरेस्ट आसा, तुमी वयची थंयसर सगळीं देवळां आसा, जितली प्रमुख देवळां आसा, स गोस्वामीची 7 देवळां जी सगळीं देवळां आसा. तर तुमी थंय वचोन तुमकां अशें दिसचें ना की वृंदावनान ना खंय. आनी तेंच्यांनी अशे तरेन बांदल्या की जी वृंदावनान आसा तोच कलर, तोच तरेचो गुणो म्हणजे पाशाण वापरला, त्याच तरेचें आर्किटेक्चर आसा, म्हणजे तशें सगळे रूप तशें आसा. तुमी थंय वचा आनी वृंदावन आसा ते सारकें समान आसा. त्या खातीर वृंदावन खूब तरेची आसा. म्हणटा की एक वृंदावन आसा ते साक्षात भौम वृंदावन म्हणटा, जे आतां आमकां मथुरे कडेन आसा ते. दुसरें आसा वृंदावन जे साक्षात हेचे कडेन आमचे गोलोक वृंदावन म्हणटा ताका, ते कृष्ण लोकान आसता, ते वैकुंठाच्या भितर आसा ते दुसरें वृंदावन. म्हटल्यार हे अशें वृंदावन ताका गुप्त वृंदावन म्हणटा, जी वृंदावन सगळ्या भक्तांनी मेळोन बांदलेली आसता. आनी ती सरी वृंदावन जी खरें वृंदावन आसा तेचे खूब अभिन्न आसता. तर ही लिलास्थली आसा, प्राकट्य स्थली. तर तेंच्यांनी आपल्या जिवनांसून दाखयलें की भक्तांनी कशें हें करपाक जाय. तर चैतन्य महाप्रभू सरिया खंयच्या भक्तांक खंयचे उपदेश दिवंक जाय आनी कितें कार्यान लावंक जाय तांकां सारकें खबर आसलें. चैतन्य महाप्रभू तांकां खास करून 2 उपदेश दिल्ले की लिलास्थली जी आसा तेचे पुनर्स्थापीत करा आनी वैष्णव जी आमची तत्वां त्याच्या बद्दल ग्रंथ बरया म्हणून. तर शिला प्रभुपाद सरिया तेंच्या अनुचरान तेणी सरिया 80 बूक बरयल्या. खास करून आमचे भगवद्गीताचे तेणी ट्रान्सलेशन केलां, श्रीमद भागवतम आसा. हे सगळे तेंच्या अनुयायी म्हणजे तेंच्या पादचिन्हान चलप की जे करून आमकां जेन्ना आमी वाचतले आमकां भक्ती मार्ग कितें आहा तेचे बद्दल थोडें कळटलें म्हणून. आनी हांव निमाणो एक प्रसंग सांगता की
हे चैतन्य चरितामृत आमी खुबशे भक्त चित्ता की चैतन्य चरितामृत शिला प्रभुपादान 3 म्हयन्यांनी बरोवन काडले सारके. आनी हांव चिंती आसला जर आमकां 3 म्हयन्यांनी वाचपाक सुद्दां जावचे ना ते इतले श्लोक आहा ते, आनी तेंच्यांनी 3 म्हयन्यांनी ट्रान्सलेशन केले, 3 म्हयन्यांनी तेचे फूल आख्खे श्लोकाचे हे काडले, म्हणजे चित्र काडपाचे, पेंटिंग्स काडपाचे, तेंचे बायंडींग करप, तेंचे प्रिंटींग बायंडींग सगळे तेंच्यांनी 3 म्हयन्यांनी करून दिले सारके. तर आमी चिंतूं शकता की जर जेन्ना गुरूचो आशिर्वाद आसता आनी कृष्णाची कृपा आसता कोण कितें करूं शकता. आतां जर कोण करपाक वचा 3 म्हयन्यांनी आख्खे 17 बूक प्रिंटींग करप इम्पॉसिबल, करपाकूच जावचें ना. आनी तेचे वयर तो टिका दितालो प्रभुपाद, ते रिकॉर्डिंग करा, ते आयका, ट्रान्सलेशन करा, टायपिंग करा, आनी मागीर हितून प्रिंटींग प्रेसां व्हरून प्रिंटींग करा, तेचे पेंटिंग्स काडा, ती अप्रूव करून घेया, म्हणजे खूब वेळ लागता. म्हटल्यार शिला प्रभुपादाची इच्छा आसली तेंचे 3 म्हयन्यांनी तयार करून दिले. आनी एक तरेन हे सरी आमी आतां कथा करता, तर जे ही कथा करपा खातीर आतां म्हाका सुमार आयज आमकां 15 दीस जाले. म्हटल्यार 15 दीस आमी बारीक पयशी प्रभुपादाचे कृपेन 15 दिसा आमी ऑलरेडी पयलो हे आसा न्हू आदी लिला आसा चैतन्य महाप्रभूची, ती आमी समाप्त जाल्या सारकी मेजर, एटलिस्ट 75-80% तरी आमी उरलेली आसा. आनी आतां थोडे दीस उरले आहा, तितून आमी जाता जाल्यार फूल जितले जाता तितले आमी करपाचो प्रयत्न करतलो. तर ही सरी आमी जेन्ना लिला आयकता, लिला हे करता, तर चैतन्य महाप्रभू आनी आचार्याच्या कृपा शिवाय आमचें कांय जावपाचें ना. तर जेन्ना आमी नम्र भावनेन सेवा करपाची इच्छा थेयता, तर सहज ती कथा आमकां आयकपाचो हे सद्या कितें म्हणटा तो सौभाग्य प्राप्त जाता. तर हांव हांगासर जस्ट हे करता, विराम घेता.